मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें म्हणजे आतां 120 वर्साच्या प्रायेच्यो जाला त्या देखून सगळ्या इस्रायल प्रजेचो आतां लागीं आपयता आनी सांगता पळय आतां आमी बासिल्या गांवा लागीं पावल्या आनी आतां सरेस्पर देव तुमकां सभेतयेन बासिल्या गांवां व्हरून पावयतलो सरेस्परा देवाचेर तुमी विस्वास दवरा आनी तुमकां कितें कायदे नियमान दिलात ते विस्वासीपणे पाळात म्हणून आपलो निमाणो संदेश आनी बुधबाराची उतरां तांकां सांगून आसा तशेंच जोसवाक तो लोकां मुखार आपयता आनी सांगता तुवें आतां सगळ्या प्रजेक बासिल्या गांवांक आपोवन व्हरची जबाबदारी हांव तुका दिता आपणाच्या जाग्यार ताका नेमता आनी ताका सांगता धैर्य घे देव तुज्या आतां रावतलो म्हणून ताका आपल्या जाग्यार तो नेमता तर ह्या वाचपांत आमी पळयता म्हजेचें वर्तेपण केदो व्हरतो मनीस तो आपल्या अधिकाराक तो होंदून रावूंक ना आपल्या अधिकाराक तो चिडकून रावूं ना अस्कत जाल्या वेळार आपलो अधिकार तो जोसवाच्या हातान दिता ताका तो नेमता ताका ताणें बरी तरबेती केल्ली लिडर जावची आनी अशें लोकांचें बरेपणान हुस्को तो पयलें पळयता तर असलो व्हरतो अशें गूण आमी म्हजे थंय पळयता ते देखून देवान आमकां जबाबदारी अधिकार दिल्या वेळार आमी कितें बरेपण करूं येता तें करूंक जाय लोकांचें बरेपण करचें आमचो उद्देश जावंक जाय केन्ना आमी अस्कत जाता त्या वेळार आमची जबाबदारी आनी अधिकार हेरान दिवचो मनोभाव आमकां आसूंक जाय आमी मात्र लिडर जावचें न्हय बगर हेरांकी लिडर करचो मनोभाव आमचें तें आसूंक जाय असले वर्तेचे गूण मैजेचे आमी वाचपाक पळयता तर असलेचे गूण मैजेचे आमच्या जिवितांत आमी आसा करूंक हें वाचप आमकां संदेश पाठोवन आसा तशें आयच्या बांजेलांत आमी पळयलें जेजू लागीं विचारतात सर्गेच्या राज्यांत व्हरतो कोण वय आमकां हर एकल्याक व्हरतो जावची अपेक्षा आसा त्या देखून जेजूक हें सवाल विचारल्या वेळार जेजू ग्रेस्तां बरी जाया याजकां बरी जाया वराया बरी जाया अधिकारी बरी जाया म्हणून सांगिना बगरे एका ल्हान भुरग्याक तांच्या मुखार दवरून जो कोण ल्हान भुरगे बरी जाता तो सर्गेच्या राज्यांत व्हरतो जातलो कोण ल्हान भुरग्याक स्वागत करता तो म्हाका स्वागत करता म्हणून ल्हान भुरग्याची देख दिवन तांचे बरी जावंक तांकां उलो दिवन आसा त्या देखून ल्हान भुरगे थंय कितें आमी पळयता वय ल्हान भुरगीं जल्मांतावनूच ग्रेस्कायेची शेगुणां तांच्या जिवितांत तांचे थंय आसता त्या देखून ल्हान भुरगीं मोवाळ दयाळ तांचे थंय कपटपणना तांचे सदांच ती मोवाळ सदांच ती बोगसूंक तयार आपल्या वडिलांचेर ती होंदून रावतात एकामेका वांटून घेतात असले जायते बरे शिगूण ल्हान भुरगे थंय आमी पळयता ते देखून हेचे ल्हान भुरग्याचे शिगूण आमी जिवितांत आमी सदांच जिवे दवरूंक जाय केवळ वर्सान मात्र ल्हान भुरगे बरे जावचे न्हय बगर देवान आमकां ल्हानपणींतावन भुरगेपणांत ते दिल्ले ते शिगूण आमच्या जिवितां मरता वरेक आमच्या जिवितांत आमी आसा कर त्या प्रमाणे आमी जियेल्यार आमी सर्गेच्या राज्यांत आमी वर्ते जावं पावता म्हणून आज जेजू आमकां सांगून आसा वयल्यान भुरगे थंय देवाचें हाजरपण चेड आमकां उठून दिसता देवाचें हाजरपण भुरग्यां मुखार चड परजळता ते देखून ल्हान भुरग्याचे शिगूण आमच्या जिवितांत आमी सदां आसा कर आमी जियेल्यार ल्हान भुरगे बरी मावाळ कालती सादी बोळी जाल्यार आनी सत आमी उलयल्यार कसलो भेदभाव करनासतना आमी ल्हान भुरगे बरी जियेल्यार आमी मनशा मुखार मात्र न्हय देवा मुखार आमी वर्ते जावन सर्गेचें राज आमी खंडी जोडूंक शकता म्हणलो संदेश आज जेजू आमकां ह्या वांजेलांत दिवन आसा